विमानतळाचे उंचायेचे निर्बंध आशिल्ल्यान नेम मोडल्यात अशें म्हणत दाबोळच्या घरांचे डिमोलिशन चल्ला। तेच्या फाटोफाट मुरगांव बंदर प्राधिकरणान भारत लायन बोगदा मुरगांवांतली 5 घरां मोडपाक सुरवात केल्या। मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान ताका विरोध केला। पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट। दाबोळी डिमोलिशन चालूच आसात आणि आता खंय तरी मुरमुगांव भागान खंय तरी भारत लायन बोगदा हांगा खंय तरी डिमोलिशन चालू जावपाचें अशें आयकून येयल्लें आसा। आनी आमी ह्या सायटीर येयले जाल्यार पळयलें जाल्यार एमपीटी जी हांगा एक 4-5 घरां आहा जी बोगद्यार भारत लायन ह्या एरियेन ही खंय तरी डिमोलिश करपाचे प्रयत्न चालू आसा। आनी तेंचें म्हणणें आसा की ही प्रॉपर्टी तेंची आहा, पूण हांगा नियरली 25 to 30 जे लोक रावतात हांकां खंय तरी भायर काडपाचे प्रयत्न चालू। आनी हांगासले लोकल आमदार जे संकल्प आमोणकर हेंच्यांनी ह्या लोकांक विश्वास दिलो आहा आनी इवन ते एमपीटीचे जे डिमोलिशन करताले तांकां स्टॉप केल्ले आसा। तांकां विश्वास दिल्लो आहा की ही घरां कशीच मरून दिवचे ना। पूण लोकांचें इतकेंच म्हणणें आमी गोंयकार हांगा रावतात आनी ही सेंट्रल एजन्सी येवन आमची घरां कित्याक तोडटात, जावं आमकां जर ही घरां आमची घरां जर तोडटात जाल्यार आमकां खंय तरी रिहॅबिलिट करची अशी तांची मागणी आहा। त्यात पयलीं मोडच्या पयलीं आमकां खंय तरी दिया आनी मागीर तुमी जर जागो हें केल्लो आसा आतां गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमी जागो घेतलेलो आसा एमपीटीन जाल्यार आमकां खंय तरी दिवपाक जाय न्हू। रावता घरान, रावना अशी न्हू, आसा न्हू घरान रावता। आतां रावना जाल्यार तुमकां काडला भितर येवन पळयल्यार काडटला तुमकां रावता काय ना ती भायर सोडून तशें आसा म्हणून न्हू, भितरूय आसा न्हू रांदता हें करता। आतां रातची तरी आसतात पण सडनली येवन अशी घरां मोडटात ते तुमी कितें म्हणटात? सडनली मोडले जाल्यार आमी खंय वयतलीं आतां? गव्हर्मेंट दितले म्हणून की पूण आमकां दिवंकूच ना। मापता आसतना हें विचारलां तांकां कित्याक घरां मापता काय म्हणून, जाल्यार तेन्ना सांगलां कितें काय म्हणून ना आमकां हें करूंक जाय। तेन्ना हेका एमपीटीक जर पडटा जाल्यार एमपीटी दितली तुमकां, गव्हर्मेंटाक पडटा जाल्यार गव्हर्मेंट दितलो म्हणून। पण आता सांगच्या पयलीं डायरेक्ट येयल्यात ते मोडपाक नोटीस ना काय ना कांयच दिवंक ना। मोडले जाल्यार खंय वयतले तेच म्हणटा न्हू। एका घराक ऑलरेडी सील केला तेंच्यांनी। गोंयान आसून गोंयान जन्माकूच गोंयान येयल्ले आसा, ल्हान गोंयान जाल्ले आसा, आमी व्हडले गोंयान जाल्ले 61 जाल्लो हांव सांगरूच जाल्लो गोंयकार जर गोंयकार जागो मेळना जाल्यार 65 जालें। तेन्ना तुमी घरां पळोवपाची आसा ती तेन्ना तांकां बाबा खंय तरी तांकां रिहॅबिलिटेशन कर आनी मागीर आमी तुजो जागो घेता अशें म्हणून एमपीटीन पयलीं अशें करूंक जाय आशिल्लें आनी मागीर जागो घेवंक जाय आसलेलो। फुडें म्हटल्यार बाबा आमकां आतां घर ना न्हू, आमी आतां खंय वयतलीं ते आतां खंय डेमोलिश करूंक येतले म्हणटा आमी खंय वयतले। ताका लागून आमी आतां कोणें तरी आमचे संकल्प बाबान आमची हें घेवची। आमची फाटली घरां पळय तारी वाटा ती सगळी तांच्यानी रिहॅबिलिट केली सगळी, फक्त 5 घरां सोडली। सो हांवें 2011 गोवा बोर्डाक हांवें एप्लाय केल्लें की आमकां बी रिहॅबिलिट कर म्हणून। 13 वर्सां जालीं आमकां कोणेंच आजून रिहॅबिलिट केलें ना। आयज आमच्या आख्ख्या मुरमुगांव तालुक्यान हो एक व्हडलो प्रश्न आसा। इतली वर्सां जाले लोक जे रावता आनी हे लोकांक अशेंच सतोवपाक लागलेले आसा। तुमी पळयलेलें आसा ते सायडीक नेव्ही सतोवपाक लागलेली आसा, हेवटेन एमपीटी सतोवपाक लागलेली आसा। आतां हे घरांक आमी भुरगेपणानसून आमी पळयता कित्याक आमी जल्माक वास्कोनूच येयलेले आसा आनी धाकटेपणानसून आमी हांगा पळयता की ही घरां हांगा कितली वर्सां जाली आतां। मोदीन तांच्यांनी सांगलें तशें 50 वर्सांच्या वयर जाली ही घरां हांगा आसा, हे लोक रावता आनी सडनली आतां एमपीटी खंय तरी येता आनी म्हणटा बाबा हो जागो आमचो आनी ही घरां डेमोलिश करपाक काडटा। एक खंय तरी एक ह्युमॅनिटी ग्रावंडाचेर तेंच्यांनी विचार करपाची गरज आसा। हे फक्त ह्याच घरांक न्हू सगळेच कडेन तेंचे ऑब्स्ट्रक्शन आसा। इवन डेव्हलपमेंट वर्काक लागून सुद्दां ऑब्स्ट्रक्शन आसा। हरभरच्या घरांक लागून जी पयलींसून पोर्चुगीज टायमा वरसून आसा थंयसर आमची देवळां जी आसा थंयसर ऑब्स्ट्रक्शन हाडटा, खंयसर बायणा बिचाचेर थंयसर ऑब्स्ट्रक्शन हाडटा। खंय ऑब्स्ट्रक्शन हाडना अशें न्हू। आयज एमपीटी जो आयज धंदो करता थंयसर आयज ज्या धंद्याचेर आयज एमपीटी चलयता एक्चुअली तेंचो कर्तव्य आसा कित्याक तेंच्यांनी लोकांक लागून वावर करूंक जाय। आयज खंय तरी तेंच्यांनी लोकांचे जे पयशे ते जोडटा ते CSR फंडांसून लोकांक हेल्प करूंक जाय। आयज ते ना, पुना लोकांची घरां मोडपाक फुडाकार घेतलेलो आसा। तुमची घरां डेमोलिश जावपा ना, हेची जबाबदारी हांव घेतलो। गोवा 365 खातीर हिरू महाले आनी निखिल जल्मी।